समज जेन्ना हांव टॉयलेटी गेल्लो परत आयलो भायर जाल्यार कुत्री भोंकताले आनी पळय जाल्यार थंय हांगा म्हाका जनेलांतल्यान पळयलें जाल्यार सामको व्हडलो उजो दिसलो म्हणटकीर हांव रोखडेंच सगळ्यांक हें केलें जागी केलें आमच्या घरांतले सगळे नळाची उदक बालद्यो एक कडेन केल्यो आनी आमी जाता तसो उजो पालयलो मागीर फायर ब्रिगेड मागीर आयली मेन टायम हांव ताजी फुटेजीस उजो लागले तेन्ना पालयताची आसा म्हजे कडेन हांव ती तुमकां दिता आनीक उजो कोणी घातलो कितल्यांक घातलो तिला 3 घातलो केन्ना तो रातचो गाडी कसली दिव न्ही तुमकां अशें कितें दुबाव बी आसा कोणाक सांगतो हांव बाबा दुबाव मग कोणाक सांगूंक शकना अकस्मात न्हू तें डिझल घातलें तेका हां डिझल ओके हें तुमची स्कुटर हांगा डेली तुमी हांगाच उबी करून दवरताले कितले वर्स आतां गाडीच पण हिंगाच आसा दुकानाक उजो लागला हय तेका उंट लागलो होतो हिंग लागला ते वाटेन हिंग लागलो तें पिक्चर लागलो म्हणजे इतली वर्सां आमी आतां लायफ कवर जालें म्हाका वाटतें तुमी खंय रावता घर तुमचें हांव पश्चिम बंगाल राती इंगून दिलो ना हां राती न्हिदलो ना राती न्हिदलो ना राती बहुत आसता मरे राती हांव 3 बाजून नेर आमी राती हांव तें सांगलें तुका सगळे सामान गिमान सगळे पिड्यार जाले सगळे काबार ताती गिती सगळे कितें कितें आसलें भितर भितर ताती हाडले मशीन हाडले सगळे सुरी सगळे हाडले सगळे काबार जाले कोण फायर ब्रिगेड येयल्ले काय हय हय राती ते ना येयले तेंच्यांनी पालयल्यो हां उजो कोणी पालयलो तेणे पळयलेलो